केशव प्रभू आमच्या दुसऱ्या महाराष्ट्रात आयले आमचे प्रभारी युवा टीव्हीच्या तर्फे हांगा आमी सगळे आमकां जमलेले आसा आमच्या कमिटीच्या तर्फे. आता आपण सांगू सोदता युवा शक्ती ही सगळ्यात व्हडली शक्ती आमच्या ह्या पॉलिटिकल अख्ख्या हातून युवाची शक्ती ताकद ही सगळ्यात व्हडली ताकद आहे. युवा आणि महिला हे दोन ताकद अशा ज्यो सरकार घडयता आणि सरकार उडयता याद करा. युवा शक्ती ही सगळ्यात व्हडली पॉवरफुल शक्ती जी आमकां ह्या इलेक्शना कॅम्पेनाक आमकां ताचो उपयोग करपाक आमकां ती जाय. युवा शक्ती अशी आसा, युवा वर्ग आसा तो ताका भरगटोवपाक ताचें मन विचलीत करपाक भरगटोवपाक बाकीच्यो सगळ्यो पार्टी आहा हे करतले ट्राय करतले आणि युवाची म्हणजे युवा न्ही ते नवे पिढी वयर सरतात आनी तेका जावूं शकता अशें एखादी. म्हणून हांव तुमकां एक दोनूच गोश्टी सांगता. भारतीय जनता पार्टी जेन्ना आमचें स्वातंत्र्य जालें तेन्ना 1950 आमचे कडेन फक्त 3 सीट निवडून आयिल्ले लोकसभेच्या आमकां 3 सीट. भारतीय जनता पार्टी आनी भारतीय जनसंघ म्हणून आसा आमचे 3 सीट आशिल्ले. 1980 आमी भारतीय जनता पार्टी जाली आनी आज आमचे कडेन भारतीय जनता पार्टीचे 303 सीट आसा. जेन्ना आमचे 3 सीट आसा तेन्ना काँग्रेसीचे आयले 450 सीट आणि आज काँग्रेसची सीट आहा 50 फक्त लोकसभेत आणि आमच्या 303 आणि 352 सीटा विथ NDA. आता सांगता ग्राफ जो आसा तो भारतीय जनता पार्टी सुरवात जालो तो चडत वयर गेलो आणि काँग्रेसचो ग्राफ आसा तो देंवत सकलपर्यंत आयलो. गोंयांत बसून आमची जेन्ना पॉलिटिकल सुरवात जाली भारतीय जनता पार्टीची ती पयली जाली फक्त 4 सीटांनी, मागीर जाली 10 सीट, मागीर जाली 17 सीट, मागीर जाली 21 सीट आणि आता आमचे कडेन 27 सीट. ग्राफ आमचो आसा तो वाडत गेला आणि काँग्रेसचो ग्राफ देंवत गेला. हाका कितें तरी कारण आसतलें, कितें तरी अशें कारण आसतलें ज्या खातीर बाबा जालें आनी तें कारण इज नन अदर दॅन डेव्हलपमेंट. भारतीय जनता पार्टीचो डेव्हलपमेंट आनी विकास म्हणटा तो हाजो मिनींग हाजो अर्थ जर कोणाक सारको खबर आसा जाल्यार तो भारतीय जनता पार्टी. भारतीय जनता पार्टीन जो डेव्हलपमेंट जो विकास केलो तो लोकांनी पळयला, लोकांनी तो उचलून धरला आणि त्या खातीर लोकांनी भरघोस मतांनी भारतीय जनता पार्टीक वोट केला आणि भारतीय जनता पार्टी निवडून 3 वयल्यान 303 पावल्या. हें आमकां जाणून भारतीय जनता पार्टी ही एकमेव अशी पार्टी आसा जी लोकांची पार्टी. हांव सांगू शकता भारतीय जनता पार्टी ही लोकांची पार्टी. कित्याक काय लोकांची पार्टी, कार्यकर्त्यांची पार्टी. सामान्य कार्यकर्तो वयल्या शिखरा पर्यंत पावता. भारतीय जनता पार्टीचे आज अध्यक्ष जाले, स्टेट नॅशनल लेवल अध्यक्ष जाले, ते जवळ 11 ते 12 अध्यक्ष जाल्या भारतीय जनता पार्टीचे. पयलो जो अडवाणी जो मध्य प्रदेशचो, सॉरी अटल बिहारी वाजपेयी जो मध्य प्रदेशचो, अडवाणी जो गुजरातचो, कुशाभाऊ ठाकरे, मागीर व्यंकय्या नायडू तामिळनाडू तसे आमचे हांगसरलो तेलंगणा तसे आमचे कांयच बेज नासली. थंयचो आमचो अध्यक्ष महाराष्ट्राचो नितीन गडकरी, आता आमचे JP नड्डा, असे विविध देशाच्या विविध भागातले आमचे अध्यक्ष झाले आहात. आणि बाकीच्या पार्टीचे सांगतो खूप वचत तर काँग्रेस इज लिमिटेड टू गांधी फॅमिली, NCP इज लिमिटेड टू शरद पवार, त्या वेळार कोण ना. समाजवादी इज लिमिटेड टू मुलायम सिंग. सो तांच्यो ह्यो सगळ्यो ज्यो पार्टी आहा आता केजरीवाल सोडून आनी आम आदमी पार्टीचो आनी कोण ना. सो इट इज लीड बाय केजरीवाल. सो फक्त आमची जी भारतीय जनता पार्टी आसा ही लोकांची पार्टी, ही कार्यकर्त्याची पार्टी. जाल्यार सामान्य कार्यकर्तो देशाचो प्रधानमंत्री जाता, सामान्य कार्यकर्तो देशाचो प्रेसिडेंट जाता. आमच्या गोंयांत दुसरी एक आहा एक सामान्य कार्यकर्तो आमचो वास्कोचो आल्लेकार सर म्हणून आसा, ताका आमी गव्हर्नर आमच्या पार्टीन केलो, ताका बरें ध्यानामानान वचून नाशिल्ले. सो हे सगळे गोश्टी आहा हे आमच्या भारतीय जनता पार्टीनूच घडटा. त्या खातीर भारतीय जनता पार्टी एकूच पार्टी अशी आहा की खऱ्या अर्थान कार्यकर्त्यांची, खऱ्या अर्थान लोकांची पार्टी अशी म्हाका तर दिसता. त्या खातीर हे आसता कार्यकर्त्या बरोबर तुमच्या आसता भुरग्यांनी रावचे, आमच्या बरोबर रावचे अशें म्हजें कळकळीची विनंती आसा. बाकीचे जे कोण आम आदमी आयल्या आनी कोण आयल्या हेचे कितें तुमकां सांगता आमी, हे जितले क्रेडीट कार्ड दितले, फुडले कार्ड दितले, हे सगळे बोगस आनी बकवास. खंयच्याच युथाक कांय ना. एक तर आम आदमीचो हांगा सीट दिवून दिवपाचें ना, आम आदमीचो हांगा सरकार जावपाचो ना आनी आम आदमी तुका कसलेच क्रेडीट कार्ड दिवपाचें ना, तुका ते मेळपाचें ना. सो ते तुमकां जे युथान जे आमच्या भरगटावपाचे वयते ते हे करता, स्टंट करता, ह्या स्टंटाक तुमी कोणा भुरग्यांनी बळी पडचे न्ही. आनी तुमी सगळ्या लोकांनी आमच्या भारतीय जनता पार्टी रावचे. 14 तारखेक व्हॅलेंटायन डे आसा, तुमी तो व्हॅलेंटायन डे बुथाचेर सेलिब्रेट करता सगळ्यांनी. सगळ्यांनी बरें भरपूर मात्र आमकां भारतीय जनता मत मारचें आनी सरकार आमचो निवडून हाडचो अशी तुमकां सगळ्यांक म्हजी कळकळीची विनंती आहा. सगळ्यांक देव बरें. आता आमी युथाची मिटींग आसा, प्रत्येक एवरी वॉर्ड आता 1 ते 39 वॉर्ड आमचे कडेन कार्यकर्ते आसा आनी आमचे 18 to 21 इयर्स जे नवे वोटर्स आसा पळय हांगासर थोडे जाण प्रेजेंट आसा.
आमकां तेंच्या पर्यंत पावपा जाय आनी तेंच्या पर्यंत पावतले मिटींग आतां फक्त तुमकां कित्याक लागून आसा तुमचे कडेन आतां आमी लिस्ट दितले प्रत्येक वॉर्डाची कोण कोण इंचार्ज आसा तेणें येवन घेवपाचें आमचे कडेन तेणें कितें करपाचें घरांत पावपा जाय प्रत्येक घरांत नवे वोटर्स कोण 18 ते 21 वर्सांचे नवे वोटर्स आसा तेंचे कडेन प्रत्येक जाण वयतले हांवूय येतलो तुमी फक्त म्हाका कॉल करा आमच्या युथाचे कोणाक कॉल करा हांव आसा संदेश आमचे तांदोळ सर आमचे प्रभारी केशव प्रभू आमचे मंडळाचे अध्यक्ष आमचे प्रभारी केशव प्रभू तशेंच आमचे सांगलीसून येयले आमचे महाराष्ट्रात शेखर इनामदारचे आमचे ऑब्झर्वर जाता युवाचे अध्यक्ष हरीश वेंगुर्लेकर एस टी मोर्चाचे अध्यक्ष संदेश शिरोडकर जनरल सेक्रेटरी सनी आमचे शिरज पै जनरल सेक्रेटरी मॅडम फेर्नांडीस यांची जावन आमच्या एमएलएची मिसेस आदित्य वाटवे आणि हांगासर जमले सगळे युवा महिला तसेच पुरुष हांव तुमकां एकूच विनंती करता की तुमचे थोडे हांगासर नवे म्हाका एकूच सांगून दिसता की तुमचे जे तुमी पयले जे वोट दितले ते भारतीय जनता पार्टीक कारण आमची एकूच पार्टी अशी आसा की आमचे ऑर्गनायजेशन आसा आनी आमी तुमच्या पर्यंत पावता तुमी आमचे पर्यंत पावतले तुमचे जी कितें प्रॉब्लेम आसलेले पळय ते आमी ते सॉल्व करतले आमकां तुमकां एकूच सांगूंक जाता की आयज आमचे सांताक्रूज आमचे जे मंडळ आसा आमची महिला कमिटी आसा तशीच आमची युवाची कमिटी आनी एकदम स्ट्रॉंग कमिटी आसा तितून तुमी सगळे जॉयन जायात ओके आनी आमकां बऱ्या पैकी आमच्या मंडळाचे अध्यक्ष आमकां हांगासर लाभलेले आसा तुमची कसली क्वेरी आसा आमी तुमच्या पर्यंत तुमकां सॉल्व करपाचो प्रयत्न करतले तुमकां आमचे भितर सगळे तरेचो सपोर्ट मेळटलो तेन्ना एक तुमकां अशी कळकळती विनंती आसा की 14 तारखेर तुमी सगळ्यांनी फुडें सरून तुमचे जे पयले वोट जे आसा ते कोणाक दुसरे खंयचेच पार्टी न घालता पळय तुमचे जर दुसरे पार्टी तुमी घातले न्ही तुमी वंचिताक करतले कारण हे जे आश्वासनां दिता पळय ती खोटी आश्वासनां आज आपाचो जो कॅन्डिडेट ताका सीएम कॅन्डिडेट आतांच पयले डिक्लेअर करता अजून तेंचो गोंयांत अकाउंट ओपन जावना सीएम कॅन्डिडेट डिक्लेअर करता ते एटलिस्ट तेजे पयलीं जर थोडे सीट येयले जाल्यार ते म्हणूंक शकता बाबा हो सीएम कॅन्डिडेट फुडें जावंक शकता म्हणून आयज तेंचो अकाउंटूच ओपन जावना आनी जातलो म्हूण कांय गॅरंटी ना ही खोटी आश्वासनां दिता म्हाका दिसता हे जे करता पळय न्हू हे जे कितें आश्वासनां दिता पळय न्हू ते दिवपाक तेंचो सरकार जावपाक जाय हांगासर जर तेंचो सरकार जालो जाल्यार तुमकां दिवंक शकता दिवंक शकचे ना तुमकां ते बेश्टे तुमकां गॅसीस दवरतले ती कसली कार्ड ना माती खूब कितें कितें सांगता पयशांचे खूब धुवर करता ते पयशे घेतले पळय तुमकां सांगता तुमचे वोट तुमचो जो वोट आसा ती वोट इज अ रायट हो न्हय प्रत्येक इंडिविज्युअल मनशाचो वोट रायट आसा तो न्ही वाया घालनाका बऱ्या कामाक तो यूज करात बरे पार्टीक दियात आनी तुमी तो वोट दितले अशी तुमचे कडेन अपेक्षा करता आनी सगळ्याक हांगासर बरे मोठ्या संगीत जमले सगळ्यांक चडांचो देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं मतदारसंघातले आजच्या आमचे सगळे उमेदवार टॉनी फर्नांडीस यांच्या प्रचाराच्या निमित्तान आज आमी जे युवा जे आमचे आसात ताचे जे उलोवपाक केल्ल्या बैठकीक हांगा आमचे मंडळाचे आदली सरपंच इंदिरा फर्नांडीस आनी तुमी सगळे यूथ हांगा पत्रकार भावांनी भयणांनो सगळ्यान पयलीं हांव तुमचे सगळ्यांचें अभिनंदन करता कारण कांय नवीन मतदार तुमचे भितरूय आसात ह्या निवडणुकी भितर सगळ्यान व्हडलें डिसिजन जें आसा हें आजचे युवा जे आसा ह्या युवांच्या हातान आसा आनी आज हांव पळयता की मोठ्या प्रमाणात तुमी सगळे ह्या मतदारसंघातले यूथ ह्या बैठकीक तुमी सगळे उपस्थित आसात जयेशानूय आपण सांगलें की कितें तुमचो रोल आसतलो प्रमोद बाब उलयले आमचे जनरल सेक्रेटरी मडकयकरूय उलयले तांच्यांनी हांगा इलेक्शनाच्या रोलाच्या भितर जे नवीन मतदार आसा जे खरे निर्णायक मतदार आसा अशांचे लिस्टूय बुथवायज काडिल्लें आसा आनी ताका लागून ते लिस्टाची कॉपी जी आसा तेतून कोण तुमच्या बुथार आसा तेची कॉपी ते तुमकां दितले पत्रकूय तुमकां दितले आनी ताका लागून तुमी सगळ्यांनी हे आपापल्या भागा भितर सिरियसली विचार करून हे काम जे आसा ते नवीन मतदार जो आसा त्या नवीन मतदाराक भारतीय जनता पार्टीचे आमची निशाणी जी आसा कमळ निशाणी आसा ताका वोट मारपाक लागून ताका तुमकां कन्विन्स करचें पडटलें सांगचें पडटलें आमी पळयतात कारण ह्या येणाऱ्या 2-3 दिसां भितर 5-6 तारखेर भारतीय जनता पार्टीचो मॅनिफेस्टो आमी रिलीज करपाचे आसात बरेचशे राजकीय पार्टी कारण जे पार्टी आतां कशें जाताले पयलीं इतल्यो पार्टी नासल्यो पयलीं लिमिटेड पार्टी आसताल्यो भारतीय जनता पार्टी काँग्रेस NGP आनी 1-2 रिजनल पण ह्या वर्सा मातशे खूब जाण रिंगणांत उतरल्यात
कांय जाणांक आपल्याक नॅशनलिस्ट म्हणजे तांकां राष्ट्रीय पार्टी करपाक लागून कांय जाणांक मतदान जाय. कांय जाणांक दिसता की आपण जर थंय दिल्लीक कोणाक फटयलें जाल्यार हांगा फटोवन मतां मेळपाक शकता, अशेंय कांय जाणांचो विचार आसा. आनी ताका लागून नवीन जशें आमी पळयतात की टेम्पररी लायसनां घेवन हांगा फेस्त जर आहलें चर्चीचें तर हांगा दुकानां आसात सांताक्रूज, पण त्या चर्चीच्या हाच्या भितर नवीन टेम्पररी लायसनां दितात. कोणाक चणे घालपाचें लायसन दिता, कोणाक तरी खाजें विकपाचें लायसन, वेगवेगळीं लायसनां, कोणाक खेळणी खेळोवपाचें आसता. तशा पद्दतीचे टेम्पररी लायसनां घेवन आयिल्ले नवीन पार्टी आसात. कोणे बेंगॉलच्यान हाडून सोडले हांगा, कोण दिल्लीच्यान आयिल्ले आसात. पण हे सगळे टेम्पररी. 14 तारीख जातकच हे कोण हांगा उरचे ना, सगळे पॅक करतले उरतलो हांगा टॉनी. कारण हांगा तो कितलीं वर्सां म्हाका दिसता सरपंच म्हणून काम करता. गेल्या एक टर्म तांच्यांनी हांगा आमदार म्हणूनय काम केलें आनी तांच्या लक्षांत जेन्ना आयलें की हांगालो डेवलपमेंट जावपाक जाय, हांगा विकास जावपाक जाय, तर एकमेव पार्टी आसा की ज्या पार्टीचें सरकार देशान आसा, केंद्राक आसा आनी गोंयांतूय आसा. आनी ताका लागून ह्या पार्टी भितर जर आपण रावलो आसत जाल्यार डेफिनेटली ह्या भागांतलो आपण कांय विकास करपाक शकतलो. फक्त टायमींग जो आसा तो थोडो जर चुकलो, कारण तांच्यांनी प्रवेश करतकच हांगा कोवीड महामारी आयली आनी ताका लागून कोवीड महामारी येतकच थोडेशें डेवलपमेंटाक थोडे रिस्ट्रिक्शन आयले. तरी पण तांच्यांनी मोठ्या प्रमाणात ते करपाक लागून सदोदीत धडपड करप. आनी तांचो एक गुण हांवें पळयला, कोवीड महामारीच्या दरम्यान जिवाक न भिता गोवा मेडिकल कॉलेजीन वचून त्या जेका कोवीड जाला ताका वचून तें एडमिशन दिवप, तेजी खबर घेवप. समाजीक कार्य करणारो एक व्यक्ती अशा पद्दतीचो टॉनी म्हणून ताचें नांव आसा. आज हांव सबंद दिसभर ह्या मतदारसंघा भितर फिरतालो. ह्या मतदारसंघात जशे 3 ग्रामपंचायती, चिंबल, मेर्शी आनी व्हडली सांताक्रूज. पूण ह्या सगळे कडेन ज्या वेळार हांव फिरतालो हांव वेगवेगळ्या गटांक मेळ्ळा. हांव सिनियर सिटीजनांक मेळ्ळा, महिला बरोबरूय म्हजें इंटरेक्शन जालें. कांय लोकांच्या घरां हांवें विजीट केली. उमेदवार आमचो फिरतालो त्याच्या बरोबरूय कांय घरांनी फिरलो. कांय दुकानदारांक मेळ्ळो, कांय प्रोफेशनल लोकांक मेळ्ळो, वेगवेगळ्या कॅटेगरींतल्या लोकांक मेळलो असो. पण एक बऱ्या तरेचें वातावरण हांवें एकंदर ह्या मतदारसंघा भितर पळयल्लें आसा. आज हांव तुमचे कडेन इंटरॅक्ट जाता, तुमचे कडेन उलयता. हांव उलोवन जातकच तुमचें एखादें कितें सांगत जाल्यार तें हांव आयकून घेता. कारण तुमी सगळे जे आसात हे नवीन भुरगे, जे नवीन मतदार जे आसा, ह्या नवीन मतदारांक भारतीय जनता पार्टी कडेन जोडून दिवपाचें काम हें तुमी आसा. कारण तुमी सगळे यूथ आसात. हांवें पळयलें की ह्या आमी ज्या वेळार ते चीफ मिनिस्टर तशेंच खेळयलें, ह्या मतदारसंघान सुद्दां तुमी बरेचशे जे भुरगे हांगा आसात तांच्यांनी एक मोठ्या प्रमाणात इनवॉल्वमेंट जो आसा तो इनवॉल्वमेंट तुमी केल्लो आसा. 2 दीस पयलीं आमच्या भारत देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी पार्लिमेंटा भितर नवीन बजेट, आमची निर्मला सीतारामन फायनान्स मिनिस्टर हांच्यांनी नवीन बजेट मांडली. आनी ती बजेट मांडटकच बऱ्याच जाणांनी क्रिटिसिजमूय करपाचो प्रयत्न केलो. आनी दुसरे दीस सकाळीं आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी पयल्या वेळाचेर ह्या देशांतल्या इतिहासा भितर फायनान्स मिनिस्टर बजेट मांडटकच तेचें वेवस्थीतपणे एक्सप्लेनेशन दिवपाचें काम तांच्यांनी नॅक्स्ट डे केलें. आनी त्या नंतर अशें लक्षांत आयलें की ती जी बजेट जी आसा ह्या बजेटा भितर युथांचे फुडाकार कसो आसतलो. युथांक लागून, कारण आमकां सगळें खबर आसा डेवलपमेंट म्हटल्या नंतर भारतीय जनता पार्टी गोंया भितर खरो विकास जर केन्ना सुरू जालो आसत जाल्यार भारतीय जनता पार्टी मनोहर पर्रीकर जेन्ना मुख्यमंत्री जाले 2000 तेन्ना पासून खऱ्या अर्थान डेवलपमेंट कितें हो गोंया भितर सुरू जालो. आमी पळयतात पणजेचे आयनॉक्स किंवा पणजेची एकंदर ती जी हे न्हंय, हे मांडवी नदीच्या वयल्यान 2-3 ब्रीज बांदपाचे आसत. सेक्रेटरीच्या कडेन आमी पळयलें पोना उदीक, हेजे वयल्यान रस्ते, हो सगळो विकास गोंयभर हो भारतीय जनता पार्टीचें सरकार गोंयांत येतकच सुरू जाल्लो आसा. आनी ताका लागून आमी ह्या वेळाचेर 40 मतदारसंघा भितर निवडणूक लडयतात. एकय सोडूं ना, फर्स्ट टायम 40 मतदारसंघ. आनी आमी लडयतात लोकांक स्थिर शासन दिवपाक, लोकांक विकास करणारे सरकार दिवपाक लागून आमी काम करतात. आमी आमचो हेतू आसा की लोकांक विकास मेळपाक जाय, स्थिर शासन मेळपाक जाय. हे अपोनंट सगळे जे आसात जेंच्यांनी टेम्पररी दुकानां मांडलेलीं आसात हेंच्यांनी कांय बरोबर एलायन्स करून लडयतात. कांय जाण इंडिपेंडंट वेगळ्या पद्दतीन करपाचो प्रयत्न करतात. कांय जाण पयशाक लागून ते TMC कडेन एलायन्स केल्ले आसा. आनी ताका लागून हे सगळे जे आसा तेंचो एकमेव मुद्दो, एकटोय सांगिना की आमी सरकार करतले म्हणून. त्या सगळ्यांचे स्टेटमेंट एकच आसता की आमी भारतीय जनता पार्टीक सरकार करपाक दिवपाकचे ना, अशा पद्दतीचेंच तेंचो स्टेटमेंट. कारण तांकां कोणाचेरूच तेंच्या उमेदवारांचेर विश्वास ना.
8 दिसां पयलीं काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड हांच्यांनी अलायन्स केलें, युती केली. कारण सुरवातीक कशें जातालें, केन्ना तरी एकामेकाचे हात वयर करताले, उबे रावताले, दुसरे तो मनीसूच ना जातालो, तो खंय तरी दुसऱ्या फाटीन वयता. आनी एकदां हें करत करत एकदां अलायन्स केलें तांच्यांनी. आनी अलायन्स करतकूच तांकां विश्वास ना तेंच्या उमेदवाराचेर. तेंच्यांनी पळयलें, कारण तेंच्या लक्षांत आयलें, कारण तांकांय कळटा, ते सर्वे करतात, तांकां कळ्ळें की भारतीय जनता पार्टीच राज्य करतली परत एकदां. आनी ताका लागून भारतीय जनता पार्टी जर राज्य करतली जाल्यार मागीर हेंचे जर कोण चोग जाण जर निवडून आयले जाल्यार हे जर पळोवन वचत म्हणून ते भियेतात. आनी म्हणून तेंच्यांनी ठरयलें की तांकां सगळ्यांक कोणें देवळान व्हेले, चर्चीन व्हेले, मस्जिदीन व्हेले आनी शपथ करून घेतल्या की निवडून आयले जाल्यार फुटचें ना म्हणून. काल एका दुसऱ्या दिल्लीचो केजरीवाल हांगा आयलो, तेंच्यांनी एक एफिडेवीट बरोवन घेतलें, खंयच वचचो ना. ताका खबर पयली गोश्ट म्हणून निवडून येवचो ना ही वेगळी गोश्ट, पूण तरी पण तेंच्यांनी एक एफिडेवीट घेतला तेंचे कडच्यान की निवडून घेत जाल्यार खंय वचचें ना म्हणून. आनी ताका लागून हांकां कोणाकूच आपल्या सरकार येतलें अशा तरेचो विश्वास एकाय पॉलिटिकल पार्टीक ना. भारतीय जनता पार्टी फर्मली सांगता, कारण हांव संबंद गोंयभर फिरता, काणकोण पासून पेडण्यां. सकाळ जर उत्तर गोवा आसत जाल्यार आज सकाळीं हांव दक्षिणेक आसलो, आज आतां उत्तर गोंयांत हांव सांताक्रूज मतदारसंघांत, फाल्यां परत हांव हांगा थिवी मतदारसंघांत, फाल्यां सांजचो हांव फोंडा मतदारसंघांत. आनी हांवें पळयलें आनी हांव भोंवता आसतना सगळ्या भागा भितर पळयता ज्या तरेचो लोकांचो प्रतिसाद, ज्या तरेचो हांवें पळयला की ज्या तरेन लोकांक दिसता की परत, कारण हे सगळें करतले. कारण ज्या वेळाचेर एखादो विकास जावपाक जाय आसत जाल्यार केंद्राक सरकार भारतीय जनता पार्टीचें आसल्या कारणान डेव्हलपमेंट करपाक बरो पडटलो. कारण तुमी पळयलां आसतलें पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत जे 4 लेन 6 लेन हायवे जे जातात ते तुमी पळयले. हांगा आमी बरेचशे फ्लायओव्हर पळयले, मांडवीक आमी अटल सेतू तिसरो पळयलो, त्या सायडीक जुवारी ब्रीज जाता थंय दुसरो ब्रीज, त्याच्या वर एक फ्लोटिंग रेस्टॉरंट, वयर भोंवतकच तें घुंवतलें अशा तरेचें रेस्टॉरंट खंय ना. अशा जगा भितर जगान आमच्या भारत देशांत खंयच ना अशा तरेचें. अशा पद्दतीचो डेव्हलपमेंट हो गोंया भितर जायत आसा. आनी ताका लागून केंद्र सरकार वदळूक आमच्या प्रमोदान सांगलें, गोंय स्वतंत्र 1961 जालें, भारत देश स्वतंत्र 1947 जालो. आनी हें जातकच बरीचशीं वर्सां केंद्राक काँग्रेसीनूच राज्य केलें, गोंयानूय कांय वर्सां राज्य आसलें. पण संबंध त्यांच्या राजवटी भितर जितले पयशे मेळूना. 2014 भारतीय जनता पार्टीचें सरकार केंद्राक जालें आनी तें जातकच ज्या तरेचो विकास करपाक गोंया भितर पयशे दिवपाक लागिल्ले आसा केंद्र सरकार, हाचे पयलीं केन्नाच पळोवना. कारण गोंया भितर डेव्हलपमेंट हें आमी सगळ्यांत म्हत्वाचें मानतात. 2012च्या निवडणुकीच्या वेळाचेर तुमी पळयात, याद करात, तुमी तेन्ना भुरगे आसतले, तुमकां मतदानूय आसचें ना त्या वेळाचेर, कारण आमी 10 वर्सां पयलींची गोश्ट सांगता. तेन्ना तुमी केन्ना तरी कोण तरी 5 वर्साचो 7-10 वर्साचो अशा तरेचे आसतले तुमी. त्या वेळाचेर आमी मॅनिफेस्टो दिल्लो, आजूय आमचो मॅनिफेस्टो 2 दिसांनी येतलो. त्या मॅनिफेस्टा भितर आमी सगळ्यांक थारायल्लें की आमच्या गोंया भितर आमच्या सरकारान ते मॅनिफेस्टो उगीच आमी बसयलो आनी बरोवना. आतांय सुद्दां मॅनिफेस्टो आमचो येवपाचो आसा. 6 तारीख आमी रिलीज करपाचे आसात मॅनिफेस्टो, आमचो वचननामा, आमी कितें करपाक सोदतात हें ताचेर बरयल्लें आसतलें. हें करता आसतना आमी लोकांची सजेशनां घेतिल्लीं. गोंयभर आमच्यो सगळे कडेन रथ भोंवडायले. आमी कांय जाणांक पेपराचेर घाले की तुमी डायरेक्ट कोणाक सजेशन दिवपाक जाय, ईमेल करात, व्हॉट्सॅप करात. अशा पद्दतीची सजेशनां आमी गोंयभरल्या लोकां कडल्यान दिली. युथा कडल्यान इंटरॅक्ट जाले, धंदेकारां कडल्यान घेतली, महिलां कडल्यान घेतिल्लीं आसा. आनी त्याचो एक बऱ्या तरेचो मॅनिफेस्टो आमचो ते रिलीज करपाचे आसा. त्याच्या भितर आमी युवकांचें हित पळय दवरलेलें आसा, महिलांचें हित दवरिल्लें आसा, जाणट्यांचें हित दवरिल्लें आसा. हाच्या भितर आशिल्ले वेगवेगळ्या सगळे जे जाती धर्माचे लोक आसात तेंचे हित दवरलेले आसा. अशा तरेचो मॅनिफेस्टो आमी रिलीज करपाचे आसा. कारण आमी मॅनिफेस्टो जो करतात तो 100% पूर्ण करपाक लागून करतात. 2012चो याद करात जाल्यार काडून कोणाकूय कॉपी पळयात. 2012 आमी कमिटमेंट दिलें, आमचें सरकार येतकच हे गोश्टी आमी करतले. आमी सांगिल्लें की तेन्ना DSS दयानंद सामाजीक सुरक्षा येवजण 1000 मेळटली, 2000 करता म्हणून सांगिल्लें, 2000 केल्यात. महिलांक लागून आमी गृह आधार येवजण हाडटा म्हणली, 1,500 रुपया गृह आधार येवजण सुरू केली. ज्यो चलयो आसात त्यो 18 वर्सां जातकच तांकां 1 लाख रुपया मेळपाक जाय, तेंच्या लग्नाक आसत किंवा हायर एज्युकेशनाक आसत, ते आमी पूर्ण केल्लें आसा. हे गोंयचे 100% लोक हे इन्शोर्ड आसूं जाय. केवळ मेडिकलानूच वचून ट्रिटमेंट घेवं जाय अशें ना. एखाद्याक दिसता आसत की अपोलो व्हिक्टरान घेवं जाय अशी ट्रिटमेंट, एखाद्याक दिसता आसत मणिपालान घेवं जाय, प्रायवेट हॉस्पिटलान सुद्दां त्या मनशाक ट्रिटमेंट घेवपाक मेळटा. त्यामुळे 100% 100% ह्या सगळेच जाण आमी इन्शोर्ड जाल्यात. तुमी सुद्दां सगळे इन्शोर्ड आसात. हें सगळें काम जें आसा, कमिटमेंट जो आसा तो भारतीय जनता पार्टीन दिल्लो तो आमी पूर्ण केल्लो आसा.
कारण येणारे जे मॅनिफेस्टो त्याच्यावरय बरेचशे गोष्टी आम्ही करतले, त्यातूनय बरेचशे योजना हे लोकांपर्यंत पावतले. बरेच जाण हांगा फटोवपाचें काम करतात, आम्ही पळयलें, पण त्यांच्या मॅनिफेस्टोन काय अर्थ नसता. एक कोण तरी बेंगॉलचो आयलो, तेंच्यांनी सांगिल्लें आसा की महिलांक 5,000 दिता म्हणून. हांव तांकां एक सादो प्रश्न दिवन सांगता, महिलांक जे फॉर्म भरले आनी एडवर्टिजमेंट दिली म्हणून लोक मतां मारनात. लोकांक विश्वास, लोकांक पूर्ण खबर आसा जी पार्टी सत्तेन येवची ना तेंच्या फाटल्यान लोकूय उबे रावचे ना. आनी ताका जर हांगा 5 दिवं जाय तेन्ना एक काम करचें, बेंगॉलाक देशा भितर अत्यंत मॅक्झिमम गरिबी जर खंय आसत जाल्यार ती वेस्ट बेंगॉलाक आसा. आनी ह्या वेस्ट बेंगॉलाक तांच्यांनी निदान 500 रुपया तरी जर महिलांक दिले आसत जाल्यार तांकां खूब जातलें. कारण त्या बेंगॉलाक अशी परिस्थिती आसा बऱ्याच भागा भितर, ती जी हॉटेलां आसा पळय त्या हॉटेलांत जितले लोक बसपाक भितर ना तेच्या पेक्षा जास्त लोक भायर उबे असतात. कारण कितें खबर आसा तुमकां, तर त्या हॉटेलांत जें खावन कोणें कितें उरलेलें आसा पळय तें उश्टें खावपाक भितरलें कितें खावपाक मेळटा काय कितें ही परिस्थिती. आनी तेका हांगा येवन आमकां एक गोश्टी सांगतात. कारण गोंया भितर सगळ्याक बॅनर आनी पोस्टर लायले म्हणून लोक मतां मारना. सुरवातीक केले तेंच्यांनी खूब गोश्टी, पण लोकांक विश्वासूच ना. कारण लोकांक खबर आसा हे निवडणूक जातकच नाच जातलें. आनी ज्या तरेचें राजकारण डेमोक्रेसी म्हणटा तें थंय ना, हिटलरशाही. त्या गोंया भितर कोणेय जर खंयच्या फाल्यां आज हांगासले भुरगो समजा एखादो वचून BJPक काम करता, तो वचून दुसऱ्या पार्टीच्या म्हाका बसलो जाल्यार कोण कांय करचो ना. ही डेमोक्रेसी अशी आमी मानतात. पण त्या वेस्ट बेंगॉला भितर एखाद्या पार्टीक जर वचून बसलो आसत जाल्यार तो सांजचो घरा पावतलो काय कितें ही परिस्थिती आसा. अशा तरेची परिस्थिती वेस्ट बेंगॉलाक आसा. आनी ताणें आमकां सांगपाची गरज. तेन्ना तुमी सगळे यूथ आसात, तुमी आपापल्या भागा भितर, कारण ह्या वेळाच्या सरकाराच्या भितरल्यान आमी डेव्हलपमेंट हें आसात, पण आज आमकां खबर आसा की यूथ डेव्हलपमेंटाच्या बरोबर भुरग्यांच्या नोकरेचो, भुरग्यांच्या एम्प्लॉयमेंटाचोय विशय आसा. आनी तेन्ना ह्या सगळ्या विशयाचेर मात करपाक लागलो एक वेगळ्या पद्दतीन. कारण आमी काल ज्या तरेन आमी हें पळयलें मॅनिफेस्टो हें पळयलो, बजेटा भितर आमच्या पंतप्रधानान सांगिल्लें आसा की हे गोश्टी आमी करपाचे आसात. आमचें जास्त कॉन्सन्ट्रेशन हें आमच्या एम्प्लॉयमेंटाच्या संदर्भात आसतलें. ताका लागून त्या दृश्टीन ही बजेट मांडिल्ली आसा. आमच्याय सरकाराचो येणारो उद्देश आसा की भुरग्यांच्या नोकरी संदर्भातलो विशय सुद्धा तितलोच सिरियसली घेवपाक जाय, ह्या मताचे आमी आसात. कारण एखाद्या देशाचो लीड करणारो जर लिडर जर सारको आसत जाल्यार तो देश खूब फुडें वचपाक शकता, तो देश खूब व्हडलो जावपाक शकता. कारण तुमी याद करात की 2014 पर्यंत पयलीं ह्या देशांतलो एखादो नागरीक खंय जर फॉरेन देशाक गेलो आसत जाल्यार ताका व्हडलो रिस्पेक्ट मेळ्ळो. इंडियन म्हटल्या नंतर ताका सायटीक करतलो, पण आज आमकां रिस्पेक्ट मेळपाक लागिल्लो आसा. इंडियन म्हटल्या नंतर एक रिस्पेक्ट संबंद जगभर आमकां मेळपाक लागला. आनी हेचें कारण जर कोण आसत जाल्यार ह्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी. तांच्यांनी ह्या देशाचें नेतृत्व केलें आनी तें करतकच आमकां एक स्वाभिमान डेव्हलप करून दिल्लो आसा. आमी आज हांगा पळयतात, आमी कारण SOP आसा, इलेक्शन कमिशनची गायडलायन आसा म्हणून आमकां हे मास्क बांदचें पडटा. तो उलोवपाक जाय म्हणून हांवें काडून दवरला. पण हें करता आसतना आज आमी फ्रिलान्स आसात. कारण आमकां खबर आसा कोवीड त्यो वेव आयल्यो, 2 आयल्यो, तिसरी चालू जाली, पण ह्या तिसऱ्या वेवीचेर आमकां तितलो व्हडलो इफेक्ट जावना. 1-2 दीस थोडोसो ताप आयलो आसतलो, मातशें आंग दुखता आसतलें, पण 5 दिसां नंतर सरकारान सांगिल्लें त्या SOPच्या गायडलायन्सा प्रमाणे भायर सरूंक मेळटलें. कारण कितें आसा तर आमी सगळ्यांनी वॅक्सिनेशन घेतिल्लें आसा. हें वॅक्सिनेशन कोण हाडपाक शकलो? नरेंद्र मोदीजी ह्या देशाचे पंतप्रधान जाले म्हणूनच हे गोष्ट आमकां शक्य जाली आनी फुकट वॅक्सिनेशन दिल्लें आसा. हें वॅक्सिनेशन जर आमी घेवनासलें जाल्यार आमकां अशें बसपाकूय मेळचें नासलें. कारण हेच्या पयलीं अशा तरेच्यो महामारी ज्या वेळाचेर ह्या देशा भितर आयल्यो त्या वेळाचेर तेजे उपाय जो आसा तो उपाय भायल्या देशांनी पयलीं जातालो. वॅक्सिनां पयलीं थंय जातालीं, ते पयलीं आपले वेवस्था करतले आनी उरलें जाल्यार मागीर इंडियेक धाडटाले. आनी इंडियेक तो प्रोडक्ट जाता म्हणल्यार 25 वर्सां लागतालीं, तर म्हणजे कितले तरी लोक मरताले. पण हे नेतृत्व जर सारकें आसत जाल्यार तें शक्य आसा. हें आमकां मोदीजीन दाखोवन दिलें. 20 मार्चाक तेंच्यांनी 22 मार्चाक जनता कर्फ्यू लायलो आनी 25 मार्च 2020 तुमी याद करात लॉकडावन सुरू जालें. आनी ह्या लॉकडावन सुरू जातकच 68 दीस 31 मे पर्यंत लॉकडावन उरलें. 15 एप्रिलाक तेंच्यांनी डिक्लेअर केलें की आमी आमच्या देशा भितर तेजें वखद जें आसा, वॅक्सीन आसा तें आमी इंडियन भितर आमी करतले हें तेंच्यांनी सांगलें. आनी जानेवारी 2021 बरोबर 9 म्हयन्या भितर तेंच्यांनी वॅक्सीन मार्केटान हाडलें. आमकां अभिमान आसा की आमची 2 वॅक्सिनां कोविशिल्ड, कोवॅक्सीन आनी बाकीचीं वॅक्सिनां आमी करपाक शकले. आमच्या भारत देशा भितर दिवपाक शकले अशें न्हय, तर आमी भायल्या देशांक सुद्दां फुकट दिवपाक शकले.
आनी ताका लागून एखाद्या देशाचें नेतृत्व जर खंबीर आसत जाल्यार तो देश फुडें वचपाक शकता आनी ताका लागून भारतीय जनता पार्टी गोंया भितर आसा, भारतीय जनता पार्टी केंद्राक आसा, डबल इंजीन सरकार, गोंयांत भारतीय जनता पार्टीचें सरकार, केंद्रांत भारतीय जनता पार्टीचें सरकार, अशें ज्या वेळाचेर आसता त्या वेळार गोंयचो विकास आसतलो, भुरग्यांच्या रोजगाराचो विशय आसतलो, हे सगळे विशय जे आसा ते फुडें व्हरपाक जाय, सेटल करपाक जाय. कारण आमी सांगिल्लें आसा आमी स्थिर शासन आनी बरें डेव्हलपमेंट विकास करपी शासन हें दिवपाचो आमचो मेन हें आसा. आनी ताका लागून हांगासरले आमदार जे आसात गोंया भितर सरकार येतले हातूंत दुबाव ना. आमी सांगिल्लें आसा की ह्या वेळाचेर स्वताच्या ताकदीचें सरकार आमी गोंया भितर हाडटले आनी हे हाडटा आसतना हांगालो स्थानीक उमेदवार जेणे गेली 5 वर्सां ह्या मतदारसंघा भितर काम केलें, ह्या गांवा भितर सांताक्रूज पंचायती भितर बरे तरेन काम केलें, अशा आमदाराक आमकां परत सगळ्यांनी मेळून निवडून हाडपाचो आसा, वेगवेगळ्या कामां करून घेवपाचीं आसा. गेल्या वेळाचेर थोडेशे एम्प्लॉयमेंटाच्या संदर्भात जाले आसत पण हांव तुमकां पूर्ण शाश्वती दिता. कारण ताका जी धडपड आसा लोकांक मदत करपाची धडपड की ही जी आसा की खंय नासत घरा जर नासत जाल्यार तो खंय गोवा मेडिकल कॉलेजीन मेळटा कोणाकूय जाय जाल्यार आनी खंय ना, ती जी धडपड आसा. कोविडच्या वेळाचेर हांवें पळयलां की खंय आसा रे जर कोणाच्या घरा गेला ताका वखद दिता गांवठी म्हणून, हो दोतोर न्ही पूण हो गांव मेडिकलान वचून तें शिकलो थोडें. आनी त्या लागून अशा मनशाक जाका तुमी डायरेक्ट मेळपाक शकतले. हांगा खूब आसात कोणें कोणाक हांगाल्यान कोणाक तरी मुख्यमंत्र्याचो उमेदवार डिक्लेअर केला, कोणाक आनी कसलो जाला तेचेर काय हें नाका. हांव चवकशी करतनाच कळ्ळें कोणाक कितलें तें इलेक्शन जालें मागीर कळटलें. आनी ताका लागून तुमी सगळे जाणांनी मोठ्या विश्वासान भारतीय जनता पार्टीचेर विश्वास दवरात आनी ताका लागून तुमी हे सगळ्यांनी करचें. आनी 14 तारखेर सगळ्यांनी आपण मतदान करचेंच पूण तुमकां जें लिस्ट दिलें गेलें वयतलें त्या सगळ्या जाणांक तुमी कन्विन्स करात, तांकां सांगात की कित्याक हें गरज आसा. कारण एखाद्या देशाची लिडरशीप जर खंबीर आसत जाल्यार तो देश फुडें वचपाक शकता. नाजाल्यार मागीर अफगानिस्तान पळयात, ज्या देशाची लिडरशीप सारकी ना मागीर त्या देशाची कितें परिस्थिती आसा ती तुमी टिवीचेर पळयल्ली आसा. म्हणजे आमी पळयलें की विमान चलता त्या विमानान व्हरतकच सुद्दां सायटीक भितर रावपी ताका खबर आसा की आपूण कितें जावं शकतलें पूण तरी पण बसून एकदां देश सोडून वचुया. अशा पद्दतीची परिस्थिती जर एखादी लिडरशीप सारकी नासत जाल्यार जावपाक शकता. आनी एखाद्या देशाची लिडरशीप जर सारकी आसत जाल्यार त्या देशांतल्या नागरिकांक सुद्दां बऱ्या तरेचो रिस्पेक्ट मेळपाक शकता. आनी म्हणून हांव तुमकां सगळ्यांक सांगपाक आयला तुमी सगळ्यांनी करचें. भारतीय जनता पार्टीक तुमी सगळ्यांनी आपलो मतदान करपूच पण मतदान करता आसतना सुद्दां जें तुमकां आमच्या देश युवा लिडर आमचे आसात तांच्यांनी जे तुमकां लिस्टां दितले प्रत्येक बूथ वायज त्या लिस्टांतले तुमी तांकां कन्विन्स करात, तांकां सांगात. म्हाका पूर्ण विश्वास आसा की बरेचशे जे आसा आमचे आमदार जे आसात ह्या आमदारांनी खरोखर मना पासून तेंच्यांनी काम करपाचो प्रयत्न केलो. एक कसलो तरी आरोप की ह्याने टॉनीन कोणाची तरी नोकरी तेन्ना पयशे खाल्ले अशें हांवें तरी आयकूं ना. जें दिसता तें प्रामाणीकपणान तेणें केल्लें आसा, एक आवड म्हणून केल्लें आसा. आनी म्हाका खात्री आसा आमी पूर्णपणे ताका पाठिंबो जे आसात आमचो पूर्णपणे तेच्या वयल्यान आमी उबे रावतले. ताका काम करपाक ह्या भागा भितर आमी पूर्णपणे ताका आमी ताकद दितली. आनी ताका लागून एक बरो मनीस गेल्या तेच्या विरोधी खूब अप्रचार जातलो, खूब जाय ते उलयतले पण ते कोण उलयता तेजेर वचूं नाका. म्हाका पूर्ण खात्री आसा कारण ताणें हांगालो सरपंच आसतना ज्या तरेन काम केलें म्हणजे तो न्ही म्हटल्या नंतर कोणाक एक वेळ फकाणांनी कितें उलयता आसत पूण मोठेपणां केन्ना दवरूं ना. ज्या तरेन जे घरा आयिल्ल्या मनशाक ताणें आपूण रिस्पेक्ट दिवन तेजें काम करपाक जाय आयकून घेतिल्लें आसा. कारण म्हजो ज्या वेळार हांगा दौरो आसलो त्या वेळाचेर आमी हांगा एक व्हडली मिटींग केल्ली 500-600 लोक हांगा आसतले. पावस पडलो आनी मागीर लोक तरी पण लोक पावसान घालले. आनी त्या वेळी एक बरो मनीस असो मनीस आसूं जाय की ज्या मनशा कडेन तुमी इंटरॅक्ट जावपाक शकतले. एखादें कितें आसत जाल्यार डेफिनेटली ताका सांगपाक जाय की बाबा हे सुदारणा कर. कारण आमी भारतीय जनता पार्टी म्हणून ज्या वेळार काम करता आसत त्या वेळाचेर आमी पूर्णपणे ताका ताकद दितात. हांगले बाकीची टीम आसा. तुमकां एखादें दिसलें आसत की टॉनी कडल्यान ही गोश्ट जाता आमच्या टिमीक ते ताचे कडेन उलय पण तुमी सगळ्यांनी प्रयत्न करून कारण राजकारणा भितर सगळ्यांत म्हत्वाचें कितें आसता हे सगळें करता आसतना तो निवडून येतलो तातूंत दुबाव ना. हांवें ज्या तरेन आज दीसभर हांव पळयतां निवडून येवपाक प्रॉब्लम ना. सगळ्या जाती धर्माचे लोक ताच्या फाटल्यान उबे आसात पूण हें करता आसतना तुमच्या बुथांचेर जितलें मतदान चड मेळटलें तितलें ताका उमेद जातली. राजकारणा भितर आमी पळयतात की घरान आमचे बरेचदा आमी कशें जातात की आमकां उमेद भुरगो आमचो शाळेंत शिकता पूण शिकल्या नंतर त्या भुरग्याचो जेन्ना रिजल्ट येता परीक्षा जातकच आतां कोविडाक लागून मातशे रिजल्ट वेगळे आसा ती वेगळी गोश्ट
पूण खरें बरें ताका जेन्ना रिजल्ट येता त्या वेळार आवय बापायक एक सॅटिस्फॅक्शन आसता म्हज्या भुरग्याक भरपूर मार्क पडले. राजकारणा भितर कितें जाय ताका जाय की बुथार आपल्याक चड खंयची मतां पडली त्या बुथार ताका मातशी उमेद येता काम करपाक आनी ताका लागून तुमी भरभरून ज्या बुथार मतां दितले त्या बुथाचेर झगडपाकूय तुमकां भरभरून अधिकार मेळटलो आनी ताका लागून त्या पद्दतीन तुमी काम करात. एक एक मत म्हत्वाचें. जें मत मेळपाक जाय की प्रत्येकान चिंतूं जाय की म्हज्या बुथाचेर 100% मतां हाडटा म्हळ्यार म्हज्या बुथाचेर 100 मतांची वोटींग 500 मतां जाली जाल्यार त्या बुथाचेर 250 मतां म्हाका मेळपाक जाय आनी कांयच करूं नाकात. फक्त आपापल्या बुथाचेर कॉन्सन्ट्रेट करात. मेर्शीन कितें जातलें, चिंबल कितें जातलें, कितें जाता तें जावनी. सांताक्रूज मेर्शी रावपी भुरग्यांक दिसता की सांताक्रूज कितें जाता तेणें चिंता करप ना. सांताक्रूजची चिंता त्या बुथाच्या मनशान पळोवली, मेर्शेची चिंता ताणें पळोवली, चिंबलाची हें ताणें पळोवली. प्रत्येकान चिंतूं जाय की हांव म्हज्या बुथार लीड हाडटलो. अशा पद्दतीचें तुमी काम करात. कितें जर केलें आसत जाल्यार म्हाका खात्री आसा ज्या तरेन तुमी हांगा सगळे यूथ आसात हे यूथ हे फुडलो फुडार आसा. तुमच्या पैकीच केन्ना तरी ह्या ज्या भागांत तुमी रावतात त्या भागांतले पंचय केन्ना तरी तुमीच जातले, त्या भागांतले सरपंचय तुमीच जातले आनी केन्ना तरी आमदारूय तुमीच जातले. भायलो येवन हांव येवन हांगा आमदारूय जावचो ना, कारण हांव रावता थिवी. आनी ताका लागून ही जी लिडरशीप जी आसा ह्या निमित्तान तुमची लिडरशीप डेवलप जातली आनी भारतीय जनता पार्टी भितर संघटनेन काम करपाक एक वेगळी उमेद आसता. म्हाका जाणा दयेश म्हणटालो आपल्याक भाई म्हणपालो सरपंचाची पेक्षा हें काम करपाक मजा येता. एक वेगळी पद्दती आसा. आमी आमच्या भितर जें काम करणारे हांगा आमची पुरातन आमी परमनंटली आमीच आसना. म्हजें काम आसा, म्हाका 3 वर्सांचो टर्म आसा, 3 वर्सां सिन्सियरली हांवें काम करप, मागीर कोण तरी दुसरो येवन बसतलो थंय परमनंटली. बाकीच्या सगळ्या पार्टींचे परमनंट आसता तेच तेंचेच अध्यक्ष ते आमचे तशें ना, आमचे बदलत रावता. आनी ताका लागून ह्या पार्टी भितर स्कोप आसा काम करपाक. ताका लागून तुमी सगळ्यांनी हें काम करचें आनी 14 तारीख सगळ्या जाणांनी मेळून तशें बद्दल कोणें तरी सांगलें व्हॅलेंटायन डे तुमी 5:30 नंतर जाय तशें सेलेब्रेशन करात, पूण आमकां एक मोठी गिफ्ट त्या भागा भितर तुमी दिवची अशें तुमकां मागता आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. मागीर जाल्यार हांव भितर आसा. सगळ्यांनी तुम्ही धरचे हो आज कोणी जिखोवचो न्हू. ह्या सिटाचेर भाजपाचो कमळ फुलोवचें म्हणून मागता सगळ्यांनी. फर्स्ट प्रायोरिटी फॉर माय संघटना. ते लिमिटेशन आहा, चोडूय ना, बिकॉज आमी सदांच फॅमिलीचे आमी आयज सोदता कित्याक आमचे फॅमिलीचे बरें पडटा. तशेंच तुमी आयज म्हाका हेल्प करता कित्याक तुमचें कितें तरी काम करता देखून हांव चड उलयना. दयेश इज अ लिडर टुडे, आय हॅव टू ओबे हीज ऑर्डर. ताणें सगळें 2 मिनटां उलयना, 3 मिनटां जाली तेन्ना प्लीज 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 आयज ह्या कोविडाक लागून हांवें सर्वीस दिल्या मॅनकायंडाक लागून. देखून म्हाका सरान आयज टिकेट फावो केल्या, जाल्यार टिकेट म्हाका मेळची नाल्यार आनी हांव वचचोय ना. आयज अशें जालें. आयज हांव आनी गिरीश आनी आमची BJPचे वॉर्ड मेंबर, वॉर्ड आमचे थिंगा मेंबर आहा ते कार्यकर्ते आयज सगळ्याक चिंपेल भोंवले, मेर्शेय भोंवता. जाल्यार परवाच्यान मांडे फ्रॉम मांडे आय वील बी स्टार्टींग फ्रॉम सेंटाक्रूज. फुडलें हांव बा प्रमोदाक सांगता उरलेलें कितें उरना तें तुवें करचें. हांव आनी मागीर सांताक्रूज सोडून फुडें आनी पावचो. तेन्ना तुमच्या वॉर्डाक तुमचें कितें उरलां जाल्यार म्हाजें कितें उरलां जाल्यार तुमी हें करपाचें. कित्याक तुजें इलेक्शन तुमी सांगपाचें आमचें इलेक्शन आमकां जाय कमळ फुडलें. आनी आनीक एक सांगता तुका, आयज जरी तर 4 कॅन्डिडेट आहा, 4य जाणांचे तुमी काडून पळया कोणाचें कितें आहा आनी कोणाचें कितें ना पळय तितून मनीस आहा सांग म्हणटा तो ना, दाम बेद दंड व्हडले मनीस आहा. सांग म्हणटा तो हांव साम दाम बेद दंड. एक मराठीन एक म्हण आहे, थोडीच मराठी आता पहिले डायलॉग खूब जाणा. ह्या मनशाक परत ते चालू करपाक तुमी संदी दिनाका. हांवें म्हटलां पयलेंच कित्याक यूथ आर द पिलर्स ऑफ द नेशन. हे तुमच्या हातीन आहा. हे तुमी वर्ड ऑफ माउथ इज द बिगस्ट पब्लिसिटी. तोंडान फकत सांगा आमचो कमळ आमचो आंतोनियोस फेर्नांडीस. टोनी म्हणनाका कित्याक ती आंतोनियोस फेर्नांडीस आसतली.
म्हाका लागता फकत तुमी दुयेंत जाल्यार तुमच्या फुड्यान येवन सेवा करपाक. जेन्ना तुमकां सांगता पळय तुमी परत परत सांगता 14 तारीख व्हॅलेंटायन डेज म्हणून ते आसले ती व्हॅलेंटायन डेज म्हणल्यार ते कितें चलता तें न्हू. व्हॅलेंटायन डेज एकल्याचें नांव ही वॉज अ ग्रेट लिडर आनी ही वेंट इन टू लायक दॅट. ओके, देव बरें करूं. 14 तारीख आता रिक्वेस्ट करता टिटू आणि तुझे टीम मेंबर्स मातशे येवन घेवचे. ओके सर वॉर्ड नंबर 2 हे मागीर दिवस हातान धर टोनी बाप हातान धर फुडें पळय अशें अशें असं मातशें फुडें पळय पळय फुडें पळय हे सायडीक पळय विक्ट्री सांगया थँक्यू.